उजव्या कारून हाडू उलो मारलो देव आपोवण्याचो भेण्यानी कुरपेन वाडयलो गोवाय जावूं जेजू क्रिस्ताचो कुटुंबात पाद्रीपणाचें बी काळजांत आमच्या किर्लून आयलें जीवी देवा वावराक भेटू. One who is to be ordained a deacon, come forward. Regan Souza, present. Most Reverend Father, Holy Mother Church, ask you to ordain this man, our brother, to the responsibility of the diaconate. Do you know him to be worthy? After inquiry among the Christian people and upon the recommendation of those concerned with his formation, I testify that he has been found worthy. Relying on the help of the Lord God and of our Savior, Jesus Christ, we choose this our brother for the order of diaconate. शिकपांत आमचो वेळ सारून मनशाक आकारलें आमी वाडले संस्कारा उदेशी कुरपेन बरोवंक यादनिकी मागणी दिवन पाठयले जेजूच्या पावलांनी पावल मारूंक जिवीत आपणायलें आमी सेवेचें पोरजेक जेजूचो उपकार जावूंक मीस भेटयता हें दिन वासणेचें आपयता देव आमकां विचून काडटा Jenis patlaw dar korta patohita bori khobor watuk data wengoita apल्या गोपात आमकां राखता देवाचो उलो पाद्री तोंडांतल्यान काळजा मोनान गोठरी गोवया जेजूच्या काळजा सारके आमी जावंक दर दिसा पाद्री पासत मागुया पळयता देव आमकां विचून देवा नावान वावुरतात आमचे मुखार आमच्या नावान प्रार्थना देवा मुखार
वागण्यांतल्यान सोंबोन सांबाळून देवा आनी मनशां मोदेस्ती तोया धर्माची शिकवण बारीकसाणेन शिकून जाणवाय आपणायतात देवा उतर वाचून मियाळांत आपलो खासगी वेळ सारून पोरजेक दिता देवाच्या मोगाची गाथो पवित्र सोबेचो वावर पाद्री बरोबर वोरूक फुडें देव हांकां आपयता पाद्री सोबे देवा हासणें उणभवून खावी खाय तांकां मान दिवूंक म्हाका जिवितांतलें भेटयता देवा हातांत मी सोड जाता देवा बेल्याच्या वावरांत पवित्र सोबेचो वाव नेटान करून सोमेस्तांक बाळगिता देवाच्या गोपांत आपल्याकूच विसरून वार फुडें व्हरता देवा मुखार जबाबदारेन वावुरता आपल्या सेरमावांतल्यान मन लोकाचें जागो देवाच्या राजा तो तुमी सांबाळटा पवित्र सोबेचो वावर पाद्री